गाड़ी इधर से आया, उस तरफ से आया गाड़ी। मध्यरात्री जुवारी पुलाची रॅलिंग तोडून एक कार प्रवाशासहित जुवारी न्हंयत कोसळ्ळी। तांचो सोद घेवपाचें काम चालू आसा। ही घडणूक कळटकच वेर्णा आनी आगशी पुलीस, उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन जवानांनी जुवारी न्हंयत सोद सुरू केलो। सोद मोहिमे खातीर नौदळांतल्या डायव्हर्सांची मजत घेतल्या। ही घडणूक आपल्या दोळ्यांनी पयल्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण एके गाडयेक ओव्हरटेक करपाची यत्नात आशिल्ले कारचें नियंत्रण सुटलें आनी ती कुशीच्या रॅलिंगाचेर आपटली आनी न्हंयत कोसळ्ळी। कारयेंत 4 जाण आशिल्ले, ते पर्यटक आसूं येतात। ही घडणूक राती 1:15 सुमार घडली। कांय लोकांनी तांचे कडेन संपर्क करपाचो यत्न केलो, पण अजून संपर्क जावंक ना। फोन आउट ऑफ रीच येतात। एक जण 7 मिनटान आमकां पणजे हेडक्वॉर्टर कंट्रोल रुमाच्यान कॉल येयले की पुला सकयल गाडी पडल्या म्हणून। इमिजिएटली वेर्ना ड्युटी करून आमची गाडी पावली हांगा। पावल्या उपरांत पळयलें जाल्यार गाडी ते पूल फोडून सकयल पडलेली आसा आनी पुलीस पर्सनल बीन प्रेजेंट आहा। तेंच्यांनी इन्फॉर्म केले कोस्टला कडेन कांय सुविधा ना। तेजे उपरांत हांवेंनूय आतां इन्फॉर्म केल्लें आहा। हिंगसो येतालो, आवाज आयकिले, पूण मागीर हिंग येयलो उपरांत आमकां कळ्ळें की हिंगसो गाडी येयली, लेडीज ड्रायव्ह कोता खंय हिंगसो येयली। अशें करून दुरीक बी मोड थिंगा गाडी भितर गेला, उदकां पडली, डास्टर आहले खंय। लोक आहा ते सांगता म्हणून 4 जाणां आहले खंय भितर। आमी बेश्टे थिंग बसपा येयलोले, उठाट रावते बट थिंग येयलोले बेश्टे फ्रेंडांनी आमी 2 जाण। कितें जालें, धामको आवाज येयलो, कोण भायलेच उलो येयलो म्हाका। हांवें घरा कडेन कोण पडले रे म्हणून आमी तितल्याकूच तुमी सकयल गेले, ती सेक्युरिटी आसता थंय थिंग चॅक केलें आमी टॉर्च मारून। हांवें विसल गेलो तेन्ना हिंगसो एक भुरग्यान विसल गेल्लो दिसता। तितल्याक पुलिसांक फोन मारपाक म्हणल्यार दिसा जीप वचपा लागली। जितले येयले म्हणल्यार थोडे फायर ब्रिगेड येयले, एम्बुलन्स येयले। हांव येयलो चोयलो, आमी चोयताले दिश्टी पडना, बट हिंगसो आमी चोयले बट भायले एकले उन मारती। आतां गाडयां कितें जालो ते म्हाका कांय खबर ना। पुणे गाडी सकयल पडली। हय, गाडी सकयल पडली। मातशें पावत म्हणल्यार सकयल पडलेलो कित्याक कोण भायले चोरलेलो। गाडयां कितें जालो ते आमकां खबर ना। गोवा 365 खातीर जुवारी पुला वयल्यान हिरू महाले।